बरोबर भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे। मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो। 6 मोदी येता, कितल्या लोकांक घेऊन येतले तुम्ही? मडगांव येता तुमच्या वयल्यान, कितल्या लोकांक हाडटले? कितल्या लोकांक हाडटले? 3000 सांगल्या पळय, 3000 सांगला, 3000 हाडपाची जबाबदारी तुमची। ओके, देव बरें करूं। आमचे नावेली मतदारसंघाचे लाडके आमदार बाबुलाल सुयेकर, आमचे जनरल सेक्रेटरी नाव म्हाका चड मातसो टायम गेलो। नंतर आमचे प्रभारी बाब सुबोध गोवेकर, माझे दोन्ही जनरल सेक्रेटरी आमचे मंडळाचे बाब सावंत, बाब प्रभू, आमची मधुकलाताई आणि अनिता, आणि ह्या निमित्तान तुम्ही हांगा जमिल्ली सगळी महिला मंडळाचे सगळे सदस्य। आता आमच्या पंचान स्वागत करता आसतना काही दिलगिरी व्यक्त केली। ती ही मेजॉरिटी आता समज तुम्ही हांगा 200 आसत 300 आसत, पूण हांकां into 5 की प्रत्येक गाजवाट्यान ते 5-5 केल्यात आणि 300चे 3 5 15चे 1500 अशे पद्दतीन तुमचो स्ट्रेंथ जावचो आणि जातलोच म्हाका फुल्ल खात्री आसा। जसो पौर्णिमेचो चंद्र कलेन वाडटा, तुमकां खबर आसा कलेन वाडटा, लास्टाक पौर्णिमा जाली म्हणटकीर फुल मून तो जाता, त्या पद्दतीन तुमची ही जी सगळी शक्ती आसा ती वाडटली आणि आमकां सगळ्यांक खंय तरी एक मुखार व्हरपाक आमकां एक संधी मेळटली। तुम्ही जाणात ब्रह्मा विष्णू महेश आमी 3 देव जाणात। 3 देव ज्या देवाचें काम आसा एकटो निर्मिती करता, एकटो पालन करता, एकटो संहार करता, आणि 3 देव मेळून कितें जाता दत्तात्रय। हांव दत्त मंदिरा फुड्यान रावता, दत्तात्रय, आणि हे दत्तात्रय देव गौतम ऋषी आसलो आणि गौतम ऋषीची पत्नी अनुसुया, काही संदर्भ नव्हतो, पण त्या गौतम ऋषीच्या पत्नीच्या फुड्यार हे नतमस्तक झाले। गौतम ऋषीची पत्नी म्हणल्यार एक स्त्री, या स्त्री मदीं इतली शक्ती आसा की 3 देव सुद्धा नतमस्तक जावं शकतात। म्हणल्यारच हांव कितें म्हणटा, निर्मिती करपाचें, पालन करपाचें आणि संहार करपाच्यो 3 शक्ती स्त्री मदीं आसात। खंयची शक्तीक बळ दिवपाचें हें स्त्रीन ठरवपाचें। ज्यो काही वेगळी गजाली आसा ज्यो जावपाक जायना ताची संहारी करपाक जाय आणि पालन किंवा निर्मिती करून मुखार वचपाक जाय, ही आमी सदांच लक्षांत दवरपाक जाय। दुसरी ह्या निमित्तान सांगता हांव जय श्रीराम जय श्रीराम, ही तुमकां खबर आसा। आनी कांय दिसां 22 तारखेर हे सगळे राम प्रतिश्ठापन आनी जावपाचें आसा, पूण थोडोसो तुमकां संदर्भ हांव वेगळो दिता, तुमी कोणें वाचली जायत किंवा ना वाचली जायत, पूण एक दिसा सांगता तुमकां हांव, शबरी म्हण एक भिल्ल कन्या आसली, कोणी वाचला, कोणाक खबर आसा, म्हाका कन्या आसली, आणि ही भिल्ल कन्या, भिल्ल समाज म्हणजे तुमकां खबर आसा, भिल्ल समाज हो प्राणी हत्या करपा समाज, हो प्राणी हत्या तिका मान्य ना म्हूण तिणी कितें केलें, ती दंडकारण्या गेली, थंय एक बारीकसो आश्रम बांदून रावली, आणि दंडकारण्या तेन्ना राम प्रभू लक्ष्मण हे थंय वास करताले, म्हळ्यार ते थंय सीता बी थंय संचार आसलो। त्या टायमार रामाक ते कळ्ळें, जेन्ना ती राम थंय येयल्लो तिका रामाक भेटपाची खूब इच्छा जाली, आणि रामाकय जेन्ना कळ्ळें, रामान तिगे प्रतीक्षा सोंपयली आणि ती राम येयलो। पूण राम येवचे पयलीं एक कवीन बरें ताचेर एक कवन केल्लें आसा, म्हाका तें एक्झॅक्टली याद ना, पूण कवी कितें म्हणटा, लतानो फुलानो फळानो, म्हणजे लता म्हळ्यार वेली, जी फुलां जी फळां, उद्या श्री राम येणार, उद्या श्री राम येणार, आणि
हो श्रीराम आमकां 22 तारखेर आमकां खरोखर येता, आमच्या सगळ्या आमकां एक समाधान दिवन वयतलो. ही शबरी आनी जेन्ना येयलो त्या शबरीक इतलो अत्यानंद जालो, इतलो आनंद जालो, ती शबरी राममय जावन गेली, रामाक विलीन जाली. आनी आयज आमी सुद्दां पळय त्या शबरीचें नांव घेवंक शकता, इतली राममय जाली. हो हे तुमचे मदीं आसा, तुमी ज्या पद्दतीन हे राममय वातावरण मुखार व्हरतली तितलें राममय वातावरण आमकां मुखार मेळटलें, आमकां वेगळे तरेन फायदो जातलो. आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार स्वता समाधान मेळटा, स्वता समाधान मेळटा. तूं जेन्ना स्वता समाधानी आसता तेन्ना तुज्या स्त्री ही घराची मुख्य असतात आनी ती जी स्त्री स्वता समाधानी आसा तें घर समाधानी आसता. एक म्हणटात खंयचेंय घर त्या घराचें आंगण पळयल्यान त्या घराची श्रीमंती कळटा, घराचें आंगण पळयल्यान त्या घराची श्रीमंती कळटा. आनी हे सगळे त्या घराची श्रीमंती किंवा परिवाराची श्रीमंती हे पळोवपाची शक्ती तुमचे मदीं आसा, ती वाडोवपाचो तुमी प्रयत्न करपाचो, सगळ्या बरोबर घेवन वचपाक प्रयत्न करपाचो. इजो सांगता तशें तुमकां 300, 300, 1500 किंवा 1000 1000 to 5000 अशी पद्दतीची संख्या वाडत वचपाची. आमकां एक वेगळें बळ दिवपाचें, आमचो स्वच्छताय किंवा वेगळ्या गजाली पळय आमचो गांव मुखार व्हरपाक जाय, आमचो देश मुखार व्हरपाक जाय, आमचें गोंय मुखार व्हरपाक जाय, आमचो समाज मुखार व्हरपाक जाय, सगळे बरोबरच्या सगळ्या मुखार व्हरपाक जाय. हें काम फक्त स्त्रीच करतात. तुमी स्वता खंयच कमी समजपाचें ना आनी तुमी मुखार वचत रावपाक जाय. आतां दुसरे हांगा आमी कोण मनी पुस्तकाय अमासी, आमी असून भाजपवासी अर्थात भारत भूची लेखरे, आम्हाला वगळा जणी होतील तारांगणे, जणी होतील तारांगणे. तुमची शक्ती ही अशी आसा, या शक्तीक वाडोवपाचो प्रयत्न करात. आनी ही शक्ती जेन्ना वाडले वयतली तेन्ना आमकां जय राम श्रीराम हें म्हणपाक आमकां आनीकच त्वेशान आमकां एक संदी हें मेळटली, आमकां शक्ती मेळटली. त्याच खातीर तुमची शक्ती म्हत्वाची, तुमची शक्ती अवाजीत रावपाक जाय, मुखार वचपाक जाय. आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार ह्या तुमगेल्या शक्तीक लागूनच आयज आमचे आमदार तुमकां दिसतात, भारतीय जनता पक्षाचे आमदार निवडून येयल्यात हे तुमचे शक्ती वयल्यान. तुमची शक्ती खंयच कमी ना. एक्चुअली कितें खंयच्या हेका जाल्यार एक स्पीच तयार करची पडटा, आमी तितले आमी उलोवंक शकनात. विधानसभेच्या निवडणुकीक दाखोवन दिला आमी जो काँग्रेसचो बाले किल्लो जो छिनून आमी भाजपचो किल्लो केला. साधून सगळ्यांनी एकत्रित येवपाचो आज कार्यक्रम आयोजित केल्लो. त्या कार्यक्रमाक पयली सुवातेर सांगता ज्यो महिला गेल्ले आसत, खरेंच मोनिकान सांगले त्या प्रमाणे घरान खूब काम आसता आनी ते तास 2-2.5 तास बसप फकाणाच्या कामांनी आनी कोणी तरी वचचे न्ही. कित्याक तुमकां एखादें दिसतलें की मुख्यमंत्री येवचो ना काय कितें, मुख्यमंत्री 100% येतलो. याद करात, काही जाणांक अशें दिसतलें की ना हेंच्यांनी प्रोग्राम सुरू केलो म्हणटकीर मुख्यमंत्री आनी येना ना. आनी खरें म्हणटा जाल्यार ह्याच कार्यक्रमा खातीर नावेली मतदारसंघातल्या महिला मोर्चाक दिल्लें उतर पावपा खातीर गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान आज हो कार्यक्रम दवरपाक लायिल्लो. पूण जालें कितें, सकाळी दनपारां 12 जो मुख्यमंत्री मडगांव पावल्लो, 12 ते अजून पर्यंत दक्षिण गोंयांत सगळे कार्यक्रम करीत आसा. आतां आमचे आमदारय तांचे बरोबर कार्यक्रम करून आयिल्ले आसा, अनेक कार्यक्रमाक ते गेला. पूण येतलो हांगा नक्की, कारण आयज हो नावेलीचो कार्यक्रम महिला मोर्चाच्या कार्यक्रमा खातीरच बाकीचे कार्यक्रम घेतले. आनी हो घरचो कार्यक्रम कसो म्हळ्यार आमच्या महिला मोर्चाचो कार्यक्रम हो कितलो वेळ जाल्यार तो आपल्या महिला मोर्चाचे भगिनी आपल्याक रावतल्यो ही आशा तांकां आसा, म्हणूनच ते बाकीचे कार्यक्रम करून ह्या कार्यक्रमाक येतले. हे निशंक रावप, कारण काही जाणांक दिसतलें ना आमी कार्यक्रम सुरू केलो मुख्यमंत्री आनी येतलो. आयच्या मोर्चाची मिटींग करून हांगच्यान मुख्यमंत्री कुंकळी गेले, कुंकळच्यान काणकोण गेले आनी रातचे 1:30 ते काणकोणच्यान परत येताले. आनी त्या वेळाचेर हांव तांचे बरोबर आसलो. ताणें म्हाका सांगलें सर्वानंद आमी नावेलीचो सीट जिखता, कारण आपल्यान तो महिलांचो जो प्रतिसाद पळयला त्या भरवशाचेर आपूण सांगता आमी 100% जिखता, आमी थोडोसो जोर लावया. त्या वेळाचेर तुमी ती युनिटी दाखयल्ली आनी तुमी जो विश्वास आमच्या नेतृत्वाचेर दोतोर प्रमोद सावंताचेर, भारतीय जनता पक्षाचेर, तुमच्या उमेदवाराचेर उल्हास तुयेकराचेर दवरलो, त्या विश्वासाक पार्थ ठरोवन तो विश्वास सार्थ ठरयतना आज गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आसात, तुमचो आमदार जो आसा उल्हास तुयेकर आसात, तेकाय पक्षी स्वस्थ बसपाक दिना, हांगचे कार्यकर्ते स्वस्थ बसपाक दिना. कारण आमी जनसेवा ही आमची राजकारणान ही जे आमी जे राजकारणात येतात आमचे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते ती जनसेवेसाठी येतात. ताका लागून जो पळय आमदार आसा तो सतत आपल्या कामात वेग आसता. जी डेव्हलपमेंटाची काम आसा तो सतत मुख्यमंत्र्याच्या फाटी लागतात, बाकीच्या मंत्र्याच्या फाटी लागून आपले परी कितें जाता तितली सगळी कामां करता, तो फुडें करतलोय बी.
तुमकां परत एक फावटी हांव तुमच्या पक्षाच्या वतीन जावं किंवा सगळ्या आयोजक समितीच्या वतीन तुमचे दिलगिरी व्यक्त करता थोडेसो कार्य. तशेंच बाब सर्वानंद भगत सेक्रेटरी, तशेंच हांगा उपस्थित दीपक सावंत, प्रमोद प्रभू, सुबोध गोवेकर, अनिता रायकर आनी आमची कितें आसत मातशें हात वयर करा. कितले जाणांचो आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप? 1 2 3 4 5 6 7 8. अच्छा, 10 वर्सांच्या वयर जाली. हां, तुजें सगळ्यान पयलीं आसतलो तुजो. हां, 24. कितें करता तुमी तयार सेल्फ हेल्प ग्रुपान? हां, चक्र्यो खपता सगळें वेवस्थीत? हां हां, व्हरपाक. सेल्फ हेल्प ग्रूप चलोवपा खातीर लोन बीन काडला अशें कोण आसा? बँकेचे लोन काडला अशी कोण आसा? ना, लोन काडूं ना, अजून काडूं ना. स्किमीचो फायदो घेतला. एक कसलो घेतल्या? हाऊसवायफ सगळ्यांनी घेतला. स्वातवेर हाऊसवायफ कितले जाणां आसा? बरें. आनी खंयच्या स्किमीचो फायदो घेतला तुमी? DDSS कितले जाणांक आता ही कमळाचेर हाडपाक जाय. मागीर CM करून घेतलो तेजे पयलीं हांवूय एकदां करून घेता. जय श्रीराम. आवडटा. कोणी सांगलें इन्फ्रास्ट्रक्चर केलें, कोणी सांगलें की ताणें सेक्युरिटी बरी केली, कोणी सांगलें ताणें हें अमकें बरें केलें. तुमचे भितरले कितले जाणांचो कोणी भाव आसतलो, घोव आसतलो, कोणी चलो भुरगो आसतलो घरा कडलो, वो कामाक भायर आसा अशें कोण आसा? मातसो हात वयर करा. आसा. खंय आसता? बेंगलोर न्ही, इंडिये भायर. खंय आसता? अमेरिका. आनी कोण? खंय आसता? दुबय आसता. कोण आसता? ती इमेज जी आसा पळय ती खूब बरी जाली अशें तुमकां ताणें सांगलां केन्ना? हय, सांगलां. मोदी आयलो आनी बरें जालें अशें सांगलां? सारकें, त्या देशान सुद्दां. हय न्ही. आतां पयलीं कितें जातालें की पयलीं जेन्ना भायल्या देशान आमचे म्हणजे आतां तिणें सांगलें तो बोटीचेर आसता म्हणून. पयलीं आमच्या भायल्या देशान जेन्ना वताले पळय तेन्ना आमचे इंडिये कडेन तूं इंडियेच्यान आयला काय म्हणून पळयतकच तेजे कडेन मातशें दुबावान हेणे पळयताले, रिस्पेद नाशिल्लो तितलो. मोदी आयलो आनी इंडियेचो अख्ख्या जगा भितर रिस्पेद वाडलो. बरोबर काय ना? वाडलो काय ना? वाडलो. आनी मोदी आयलो आनी रामाचें देवूळूय जालें. बरोबर काय ना? तुमचे भितर काश्मीराक कोण गेल्या? काश्मीराक वचून आयल्या? 1 2 3 4 वचून आयल्या. हां, सेफ म्हणून गेली. फाटल्यान कोण ना? टेररिस्ट बीन कोण ना तुमच्या? मोदी आयलो आनी 370 गेले. बरोबर काय ना? मोदी आयलो आनी राम मंदिर जालें. मोदी आयलो आनी पाकिस्तान आमचे कडेन वांकड्या नदरेन सुद्दां आतां पळयना. बरोबर काय ना? मोदी आयलो आनी आमच्या देशान रस्ते जाले, पूल जाले, तुमचो जुवारीचो पूल जालो. मोदी आयलो आनी आमकां ह्या देशान मान मेळ्ळो. मोदी आयलो आनी महिलांक 33% आरक्षण मेळ्ळें, रिजर्वेशन मेळ्ळें. मोदी आयलो आनी ह्या देशांतल्या शेतकऱ्या खातीर आदार केलो. मोदी आयलो आनी त्याने आमच्या सारके आमकां सगळ्यांक खातीर त्याने हेल्थ कार्ड दिलें. हे सगळ्यो गजाली ह्या मोदी नांवाच्या मनशान केल्यो. ह्या मोदी नांवाच्या मनशान जें केलें पळय न्ही ही सोपी गजाल ना. म्हणून सांग चंद्रयान म्हणजे स्पेसान भितर वेगवेगळ्या पद्दतीचे आमचे सायंटिस्ट पळय काम करतात तांकां सपोर्ट केलो.
आनी तुमी करात म्हणून सांगलें तें मोदीक लागून जालें. सो अश्यो वेगवेगळ्यो जायत्यो गजाली मोदीन केल्यो आनी इतलेंय करून तो कसो आसा, ताका संवसार ना, कळ्ळें न्ही. तरी सुद्दां तो मनीस ह्या देशांतल्या लोकां खातीर बऱ्या पद्दतीन काम करता. आमकां सगळ्यांक कितें करपाक जाय की आमकां हें जें इलेक्शन आसा लोकसभेचें, ह्या इलेक्शनान आमकां ह्या मतदारसंघात तुमीच सगळ्यांनी सांगलां 10,000 मतां हाडटलीं म्हणून. हय काय ना? तुमकां सांगता आतां 10,000 मतां जालें ना. आतां त्या नरेंद्र मोदीचो हो विश्वास दवरपा खातीर आमकां सगळ्यांक काम करचें पडटलें, सगळ्यांनी मेळून काम करचें पडटलें. आनी तेजे खातीर तुमचो सगळ्यांनी मातसो एक दिसाचो नाल्यार आठवड्यांतल्यान 1-2 वरां BJP खातीर दिवची पडटलीं. दितली न्ही? दितली काय ना? हळदी कुकमा खातीर न्ही, भारतीय जनता पार्टी खातीर. आनी हांव सदांच ऑफिसान सदांच लोकांक मेळटा. तशें आज तुमी एक दीस आमच्या खातीर त्रास काडला त्या खातीर तुमकां सगळ्या पयलीं तुमचे खूब आभारी आसा की तुमी खूब वेळ 4 वरां बसली तुमचे ह्या वेळाचेर. आज आमच्या महिलांचो 10 महिलांचो आमी सत्कार केलो. खरोखरच ही 10 महिला जी सत्कार करपाची खरें तेंचें योगदान खूब आसा ह्या नावेली मतदारसंघा खातीर. म्हाका उगडास जाता 99 ह्या साला आमचे पयलें नावेलीचें मंडळ जालें. त्या वेळाचेर शेख जिना अध्यक्ष आनी हांव जनरल सेक्रेटरी. आनी त्या वेळाचेर सत्यविजय, अनुराधा मोगे, समीर, राजेश अशे मोजकेच कार्यकर्ते आमी काम करताले. आनी त्या वेळाचेर नरेनबाई आमचे प्रभारी आसताले. आनी आमकां सगळ्या मतदारसंघान 20-21 लोकांची कमिटी जाताली आनी आमच्या मतदारसंघान 10 ते 11 कार्यकर्ते आसले आमी. त्या नरेनबाई म्हणटाले अरे थोडे वाडे मरे कार्यकर्ते. आनी आमी भोंवताले अशे अरे जा मरे BJPचो मेंबर जा मरे म्हणून. तेन्ना कोणीच BJPचो मेंबर जावपाक तयार नासलो. अशा परिस्थितीन आमी तेन्ना काम करताले. तेन्ना हो बाले किल्लो काँग्रेसीचो. ह्या बाले किल्ल्यान हांगा कितलींशीं वर्सां काँग्रेसीच्या आमदारान काम केलें आनी लोक BJP रावपाक तयार नासलेले. एक आमी बॅनर सुद्दां लायलो जाल्यार आमचो तो बॅनर काडून उडयताले. अशा वेळाचेर आमी काम करीत सुरू केलें. आमी आमचे कार्यकर्ते जायत गेले. ह्या गोंयान मुख्यमंत्री म्हणून जालो आनी मनोहरभाईन आमकां खुबसो तेंको दिलो आनी त्या खातीर आमच्या नावेलीन खुबशीं कामां जावपाक लागलीं आनी हळू कार्यकर्ते वाडत गेले. ह्या मतदारसंघातले महिला जावं आमचे युवा हे कार्यकर्ते आनी हेजे सगळे श्रेय आसा ते चड करून आमी महिलांक दिताच. आमी तशेंच आमचे मंडळाचे कार्यकर्ते मंडळाचे आमचे सगळे अध्यक्ष जावन गेल्या आनी अशे सगळ्यांचो हातून हातभार आसा. जावं आमच्या युवा कार्यकर्त्यांचो हितून हातभार आसा. आमी केन्ना विसरपाक शकना की खूब 10 कार्यकर्ते, 20 कार्यकर्ते, 25 कार्यकर्ते अशें करीत आमी कितलेशे पंच, सरपंच जाले, जिल्हा पंचायत जाले. नावेलीन आमी हिस्ट्री केली की नावेलीन आमचे कार्यकर्ते, आमच्यो महिला हांगा पंच, सरपंच जाले. आयज आमी पळयता की ह्या मतदारसंघात आमी काम करून आनी कितें जातलें काय म्हणून. कारण आमकां त्या वेळाचेर कोणूच आमकां सपोर्ट करनासले पूण आमी जिद्द सोडली ना. आमी सदांच काम सुरू करीत आसलेले. आमच्यो मिटिंगी घेवपाक नरेनबाई फोंड्यासून येताले आनी ते आपले एक तेंची वायट मारुती गाडी आसली. लिडरांक दिसलें की नावेलीन हें बरे तरेचें काम चालू आसा आनी ह्या फाटीं जर आमी तिकेट दिली तर नावेलीन BJP जिखपाक शकता. आनी सगळ्यांच्या एक कार्यकर्त्यांचे आनी बळ मेळ्ळें आनी पार्टीन म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाजेर तिकेट दिली. आनी ज्या दिसा तिकेट दिली, ज्या दिसा अनाउन्समेंट जालें त्या दिसा पासून 1 म्हयनो आमचे सकाळ फुडें महिला घरा कडेन येताल्यो आनी त्यो दीसभर म्हाज्या वांगडा भोंवताल्यो. आमी नावेली मतदारसंघ असो पिंजून काडलो आनी नावेलीन आमी अशी एक हिस्ट्री केली की आमच्या कार्यकर्त्यांचे एक बळ पळयलें आमी. जावं ते आमचे युवा कार्यकर्ते, जावं महिला कार्यकर्ते, जावं आमचे मंडळ सगळ्यांनी नेटान काम सुरू केलें. आनी आमच्या काही मिटिंगेक एक 4 दीस आसल्या म्हटल्यार मुख्यमंत्री आयिल्लो आनी तेणीन एक मोनिकाच्या घरान एक मिटींग घेतलेली. एक आमच्या दुर्गा माता मंदिरान आनी एक आमच्या आकेबाय जांबावलेकरच्या घरान. त्या वेळाचेर महिलांचो खूब उपस्थिती आसलेली. CM रातचो घरा गेलो आनी रातच्या 11 म्हाका फोन मारलो, उल्हास म्हणपालो तूं आनी तुमची महिलांचो इतलो उत्साह पळयला की हांव सगळ्या मतदारसंघान भोंवलो पूण नावेलीची महिला आहा ती बरी पावरफूल काम करता आनी तूं म्हणपालो जिखता.
आनी म्हाका खूब उरूब येयलें आनी आमच्या महिलांनी खुबशें काम सगळ्या डोर टू डोर कॅम्पेनींग केलें आनी तेंच्यांनी एक इतिहास घडयलो गोंयभर की नावेलीन केन्ना BJP जिखपाक शकना अशें जे म्हणपी आसले ते आमच्या ह्या महिलांनी ती आमचे करून दाखयले. ह्या खातीर हांव महिलांक शाबासकी दिता. आनी हे सदांच आमचे 37 जर काम आमी उरतले जाल्यार आमी खूब तरी काम करचें पडटलें. आमदार म्हणून दिल्या 20 करोडाची कामां जावपाची आसा आनी फुडल्या एक 15 दिसान आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग हे 89 करोड रुपयाचे अंडरग्रावंड केबलिंगाची टेंडर जावपाची आसा. अशे विविध कामाची आमी सुरवात केल्ली कड्या आमचे मुख्यमंत्र्याचे सदांच सपोर्ट मेळटा, आमचो पार्टीचो सदांच सपोर्ट मेळटा. ह्या कारणान ही कामां जायत आहा. जर ह्या मतदारसंघात जर BJP येवन नासलेली जाल्यार ह्या मतदारसंघात सरकार BJPचो आसता आसलो, केंद्रान सरकार BJPचो आसता आसलो, पूण नावेलीन BJPचो आमदार नासलो जाल्यार आमची कामां जावपाक शकनासली. पूण आयज तुमचे कृपेन एक तुमी आमदार म्हणून म्हाका निवडून दिला. आयज खुबशे लोकांची बारीक बारीक कामां जावपाक सुरवात जाल्ली कड्या. खंय तरी आमचे कार्यकर्ते आज खंय तरी तेंकां खंय तरी एक बरे दीस येवपाक लागल्या. हांव म्हणना की सगळ्याच कार्यकर्त्यांची कामां जातलीं, पूण खंय तरी आमी एक कोशिश करता आमच्या कार्यकर्त्यांचें काम जावपाक. पूण म्हाका खूब मनान बरें दिसता की हांवें ह्या 2 वर्सां भितर खुबश्या लोकांचे जॉबाची कामां करून दिली, जावं खुबशे डेव्हलपमेंट केलें आनी सदांच आमदार म्हणून लोकां खातीर अवेलेबल आसता. केन्ना केन्ना आमचे नरेंद्र भाई म्हणटा अरे तूं रातभर कित्याक बसता ऑफिसान, तूं रेस्ट घे. आज खरें सांगू हांव पयलीं वॉकिंग बी करतालो, आतां वॉकिंग बी सगळें सोडलां आनी लोकांचें काम करीत आसा. पूण तुमच्या आशिर्वादान म्हाका कांय जावपा ना इतली म्हाका गॅरंटी आसा. आनी तुमी 37 महिला आमच्या बरोबर आसतले. आनी आयज येणारो आतां फुडले 2 म्हयन्यान पार्लमेंटाचें इलेक्शन जावपाचें आहा. आतां सगळ्या महिलांनी म्हटल्यार 10,000 वोटींग पडपाक जाय. पडपाक कांय शक्य आमी सगळीं जर काम केलें जाल्यार आमी शक्य करून दाखोवपाक शकता. आनी खरीच जर महिला ज्या पक्षा बरोबर महिला आसा जाल्यार तो पक्ष सदांच जिखता अशें म्हाका दिसता. आनी आमी पळयलां की महिला एक जर निश्चय केलो जाल्यार महिला केन्ना चेंज जायना. आमी केन्ना दादले सुद्दां आमी मदींच कोणी तरी मेळ्ळे आमी चेंज जावपाक शकता, पूण महिला केन्ना चेंज जायना म्हाका खूब अनुभव आसा. आनी आमची महिला सक्षम मोनिका सारके आमचे कार्यकर्ते, मधुकला सारके कार्यकर्ते, आमचे राधा सारके कार्यकर्ते, कितलींशीं नांव घेवपासारकी कार्यकर्ते आसा. कोणाचें नांव घेतलें म्हणून राग नाका, सगळीं तुमी आमची बरी कार्यकर्ते आसा. आनी तुमी खरंच कसलीच अपेक्षा न करता तुमी आमच्या पक्षाचें काम करता. आतां येणारो काळ जो आसा खूब आमी मेहनत करची पडटली. आमी 2.5 म्हयन्या नंतर जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना प्रत्येक महिलांनी आमी आपलें इलेक्शन आपूण बसला इलेक्शनाक अशा तरेन आमी काम करचें पडटलें. कारण आमकां परत एकदां नरेंद्र मोदीक पंतप्रधान करपाक जाय. आनी नरेंद्राक जर पंतप्रधान करपाक जाय जाल्यार आमच्या गोंयची 2 सिटां जी आसा सावथ गोवा नॉर्थ गोवा ही दोनूय आमी BJPक निवडून दिवची पडटली. आमच्या भितर कोण तरी MPचे बाब नरेंद्र सावयकर आसपाक शकता, जायते आमचे ताका हे तेजे अनुभव आसा. आनी आमी ताका जर तिकीट दिल्यार आमी नेटान काम करतली काय ना. आमी प्रत्येकानी आमचो नरेंद्र पक्षान सदांच बारीक मनशाक वयर काडले कडेन आसा. हांव एक सामान्य कार्यकर्ता. म्हाज्या घरान कोण पंच सरपंच ना, कोण फॅमिलीचो कोण पॉलिटिशियन ना, पूण हांव म्हाज्या पार्टीच्या लिडरांनी म्हाका एक विश्वास दवरलो की उल्हास तूं फुडें सर. आनी त्या प्रमाणे एक सामान्य घराण्यांतलो एक भुरगो BJPचो एक आमदार जालो. हे भाग्य तुमच्या खातीर म्हाका मेळ्ळें. अशे कितलेशे आमचे आमदार जे सामान्य कार्यकर्ते हे फक्त BJPन जावंक शकता. विजय असो भारतीय जनता पार्टीचा. बोलो जय श्रीराम, जय श्रीराम. माननीय मुख्यमंत्रीचे आगमन जाल्ले कडेन जेन्ना म्हाका तिकेट फावो जाली तेन्ना मुख्यमंत्री आमच्या मतदारसंघान येयलो आनी मुख्यमंत्री भोंवताना तेणी पळयलें. तेणी 3 मिटिंगी घेतल्यो आनी मुख्यमंत्र्यान रातचे म्हाका फोन केलो, उल्हास म्हणपालो तूं जिखता, कारण तुमची महिला म्हणपालो इतली पावरफूल काम करता आनी तेंचे म्हणपालो तोंडाचेर एक तरेचो एक उजेड असो की तूं जिखता 100%. हें म्हाका रातचे 11 CMान फोन करून सांगलें. हेजे उपरांत इलेक्शन जालें आनी 4 दिसांनी CMान परतून फोन केलो. उल्हास म्हणपालो CID रिपोर्ट आसा तूं नावेलीचो आमदार जाता म्हणून.
कारण तुझे कार्यकर्त्यांचे बळ आणि तुझी चडशी महिला तुका खातीर वावरल्या हे तूं केन्ना विसरू नाका आनी महिलांचे केन्नाच काम करिनासतना रावू नाका अशें सीएमान म्हाका सांगलें. हांव खूबदां सीएमाक मेळटालो, तेज्या बंगल्यार मेळटा सीएमाक. सीएम म्हाका दिसता 12 वरां काम करता. हांव केन्नाच तेज्या बंगल्यार गेलो, गर्दी आसता, म्हाकाच वायट दिसता आतां कितें म्हणून उलयतलो. आनी सीएमाक भितर वयता 2 मिनटां म्हणटा आनी हांव 2 मिनटां उबो आसता, उब्यानूच हांव काम करून घेवन येता. कारण लोक खूब तेका रावता, 8 जाता 9 जाता हांवें पळयलां. अशे तरेचे खुबशे काम करता. आनी सदांच तो म्हणटालो अरे तुमची ती मिटींग एक घेवपाक उरल्या मरे म्हणटालो. पूण दोतोराक सदांच काम इतलें की तो सगळे कसलेच फंक्शनां आपले चुकयना, अख्खें गोंयभर भोंवता. आयज म्हाका दिसता सकाळच्यान सीएम आमच्यान सावथ गोवा भोंवला, कितल्योश्यो 5-6 मिटिंगे केल्यो. आनी आमकांय वायट दिसता की सीएमाक आमी इतलो त्रास दिता म्हणून. तरी आसतना आमचे महिला इतले वेळ रावल्या की आमकां सीएम येयला सगळ्यांचे तुमी खूब वेळ रावल्या म्हणजे तुमचे सगळ्यांचे हांव मनानसून आभार मानता. आनी चड उलयनासतना हांव एकूच सांगपाक सोदता की आतांच आमच्या महिलांनी सीएम सर सांगला की ह्या इलेक्शनाक 10,000 मतां आमी भारतीय जनता पार्टीक नावेली तर्फे दितले म्हणून. सो हें आमी करतले काय ना, तो तुमच्या विश्वासाचेर हांव सीएमाक उतर दिता की नावेलीन 10,000 बीजेपीक मतां पडटलीं म्हणून. तुमी ह्या वेळाचेर सगळे चड वेळ रावले म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी अशेंच आमचेर मोग तुमचो आशिर्वाद ह्या पार्टीचेर आसतलो अशें तुमी समजता. आनी म्हाजे 2 वर्स शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. उलयता आसतना सांगलें की नावेली मतदारसंघातली पॉझिटिव्ह वायब्स खरें म्हणजे त्या मिटिंगेंत म्हाका दिसता 40 काय 50 बायलां कितें तरी आशिल्लीं आनी तेंच्या मदलो उत्साह हांवें तेन्ना पळयलो. आनी ताका तेन्नाच सांगलें की नावेले मतदारसंघ आमी 100% जिखता म्हणून. आनी तोय बी महिलांच्या आदाराचेर जिखता हें तितकेंच कन्फर्म आशिल्लें. आनी आयजूय बी हांव परत एकदां सांगता म्हटलां की आमी 10,000 मतां लोकसभेक ह्या मतदारसंघांतल्यान घेवपाक शकता. आयज इतकें पॉझिटिव्ह वातावरण आसा आनी त्या पॉझिटिव्ह वातावरणाचो जर आमी फायदो घेतलो जाल्यार नो डावट 100% आमी ह्या मतदारसंघांतल्यान 10,000 मतां भारतीय जनता पार्टीक पडटली म्हणजे पडटली. आनी ताच्या फाटली खरी ताकद आनी खरी शक्ती जर कोण आसा जाल्यार तुमी आसात, तुमच्यो महिला भगिनी आसात. आनी तुमी जर सगळ्यांनी ठरयलें की ना हे फावटी हांव म्हणटा फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी खातीर उल्हासा खातीर म्हाज्या खातीर न्ही, तर आमी जें म्हणटा विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपा खातीर आमी जर सगळ्यांनी म्हणजे प्राणपणान जर कामाक लागली जाल्यार शक्य आसा. आमकां कन्विन्स करप हें गरजेचें आसा. आनी महिला इतलें बरें कन्विन्सिंग पावर आनी कोणाच्याच मदीं ना. मत कोणा खातीर? मत प्रभू रामचंद्रा खातीर. मत कोणा खातीर? महिला शक्ती खातीर. मत कोणा खातीर? मत मोदीजीच्या खातीर. म्हाज्या खातीर आनी हेच्या खातीर मागूच नाका. कित्याक आज मोदीजीची गॅरंटी गाडी येवन गेली काय ना मोदीजीच्या गॅरंटीची. प्रत्येक पंचायतीन मोदीजीच्या गॅरंटीची गाडी आयली आनी त्या मोदीजीच्या गॅरंटीक आमी सगळ्यात व्हडलो फायदो जर कोणाक करून दिलो आसत जाल्यार आमच्या महिला भगिनी. हांव फक्त आमच्या गोंया पुरतें सांगना, तुमी मुद्दामूच जर देशभर पळयात. पयले फावटी हर घर नल से जल ही स्कीम आनी योजना मान्य मोदीजी उलयले. हर घर नल से जल ही स्कीम कितें ही आमकां कदाचित कळूंक ना आसतली. आमच्या प्रत्येकाच्या घरात नळ पयलींच्यानूच आसलो. म्हणून हर घर नल से जल राजस्थान, बिहार आनी UP आमच्या महिला भगिनी जेंकां 10 किलोमिटर चलत वचोन एक कळसो हाडीर एक कळसो तकलेर दवरून जेन्ना 10 किलोमिटर उदीक हाडचें पडटा तेका हर घर नल से जल म्हणजे कितें हें कळटा. पुरुशांक खबर ना, दादल्यांक केन्ना उदीक हाडचें पडोंक ना, बायलांनीच वचून उदीक हाडलां म्हणून तांकां हर घर नल से जल ही स्कीम खबर आहा. पयले फावटी विशयाचेर जेन्ना मोदीजी उलयले आनी तेय बी लाल किल्ल्या वयल्यान उलयले बेश्टेनी. आनी लोकांनी म्हटलें कितें रे हो लाल किल्ल्या वयल्यान टॉयलेटीचें भाशण करता काय म्हणून. ना, तें तितकेंच इम्पॉर्टंट आशिल्लें. कारण ज्या घरात टॉयलेट ना आनी त्या घरांतल्या चलयेक आनी बायलेक जेन्ना टॉयलेटीक भायर वयचें पडटा तिजेर कितें प्रसंग येता हो तिका खबर आसता. म्हणून तर हर घर शौचालय आनी टॉयलेट दिवपाची योजना मान्य मोदीजीत काडली. ती आमच्या महिला भगिनींक फुडें दवरून काडली. आनी त्या खातीर म्हणजे हर घर इलेक्ट्रिसिटी
प्रत्येक घरात लायट दिवपाचें काम आमी हेंय बी काडलें पळय न्हू, तें महिला भगिनीक दिवपाकूच खातीर काडलें. कित्याक तर परत एकदां आमी आमच्या चलयेक जेन्ना शिकोवंक घालपाचो प्रश्न येयलो, चवथेच्या वयर बाकीच्या राज्यांनी थंय तर शिकयत नाशिल्ले. भुरग्याक व्हरून हॉस्टेलान दवरताले, बट चलयेक खंय दवरतले? चलयेक दवरूंक शकनासले म्हणून तिचें शिक्षणूय जावचें नाशिल्लें. प्रत्येकाक आमी म्हणटा की इवन दो सॅनिटरी पॅडचेर ओपनली उलोवपाक सुरवात, पॅड ह्या विशयाचेरूय म्हणजे ते सुद्दां जेनेरीक मेडिसिनांतल्यान ₹1 पर्यंत प्रत्येकाच्या घरात मेळचे, प्रत्येक महिला भगिनीक मेळचे. आयज आमी जाहीर व्यासपीठाचेर सॅनिटरी पॅड ह्या विशयाचेर उलयता. कित्याक हायजीन हे तितकेच म्हत्वाचें आसा. आमी हे विशय जर महिलां कडेन डायरेक्ट उलोवचे ना जाल्यार ह्या विशयाचें ज्ञान तेंच्या पर्यंत पावचें ना. आनी म्हणून प्रत्येक स्कीम, प्रत्येक योजना तुमी जर पळयशात जाल्यार त्यो महिलेक कॉन्सन्ट्रेट करून आसल्यो. म्हणून म्हज्या सगळ्या भगिनींक रिक्वेस्ट आसा, येता तें इलेक्शन हे विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपाचें आसा. म्हणून हांच्यानी एक लक्षात घेवपाक जाय, आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या एक सुद्दां महिला ही एके सुद्दां महिला स्किमी पासून वंचीत उरची ना. संघात 12,000 महिला आसतल्यो, म्हणजे महिला वोटर म्हणटा हांव. पण त्या प्रत्येका कडेन उलोवपाचें काम कोणाचें? तुमचें. हांव जेन्ना सांगता तुमी उलयात, हय जर कोणाच्या घरात टॉयलेट ना आनी तिका जर तुमकां टॉयलेट दिवपाक जाय, तुमी आमदाराक सांगात, दिवपाचें काम म्हाजें. हांव परत सांगता तुमकां, आवट ऑफ द वे वचून हांव सरकाराच्या फक्त शौचालयाच्यो गजाली सांगना. म्हणजे घडे आयजूय बी खंय तरी भाटकाराची जागा आसतली, ताका बांदूंक मेळना, कोण तरी आडयता, तिका बाकीचे प्रॉब्लेम आसा, फाल्यां सकाळीं आमकां बायो टॉयलेट जरी दिवचो पडलो, तुमी महिला भगिनींनी जर सांगलें आमदाराक घेवन, ह्या आमच्या एका महिला भगिनीक अजून जर टॉयलेट ना, आमी सरकारी खर्चानच न्ही तर आमच्या स्वताच्या खर्चात सुद्दां जर टॉयलेट दिवची पडली, आमदार ना जाल्यार हांव स्वताच्या खर्चांनी ती टॉयलेट दिवपाक तयार आसा. बट ती गजाल तुमी आमच्या आमदाराच्या पर्यंत पावोवपाक जाय. आनी पावयली आसत जाल्यार ती 3 म्हयन्याच्या भितर ताका टॉयलेट बांदून दिवपाचो किंवा दिवपाचो काम आमी डायरेक्टली आमी करता. म्हणून हांवें म्हटलें की तुमी तेंच्या कडेन उलोवपाक सुरवात करात. एक सुद्दां महिला भयण आमची गृह आधाराच्या स्किमी पासून वंचीत उरूंक जायना. जेणी फॉर्म भरला काय ना हो चॅक करात, तिका पयशे मेळटा काय ना हे चॅक करात, तिजे जर डिसकंटिन्यू जाल्या काय ना हेय चॅक करात. आनी उरले आसत ते प्रायोरिटी लिस्ट काडात. म्हाजें म्हणणें ह्या 4 महिला भगिनीक अजून मेळना, तांचे फॉर्म भरिना. ऑफिसांतली कडेन तेज्या ऑफिसाचो जो स्टाफ आसतलो ताका यूज करात, ताका ताच्या घरा कडेन धाडात, तांचे फॉर्म भरून घेयात. आमी जेन्ना म्हणटा माननीय मोदीजीचे उतार तुमी आयकला जाल्यार म्हाका लक्षात उरलें जाल्यार म्हाका खबर ना, मेरे परिवारजनो, म्हणजे तुमी सगळीं जाणां ही म्हाज्या परिवारांतली आसा. मेरे परिवारजनो जेन्ना म्हणटा तेन्ना सगळ्यो म्हाज्या बशिल्ल्यो भयणी ह्यो म्हाज्या फॅमिलींतली आसा, म्हाज्या कुटुंबांतली आसा. आनी आमी जर भारतीय जनता पार्टी आमचें कुटुंब म्हणटा आसत जाल्यार एके भयणीक ही गृह आधारा पासून कित्याक वंचीत उरची? ती कित्याक मेळनासतना उरची? तिका ती स्कीम मेळपाक जाय, कारण तिजो तो रायट आसा. म्हणून तिका ती मेळपाचो प्रयत्न. आमदाराचें ऑफीस आसा, आयज योगायोगात तुमकां कोणाक पणजे वचपाची गरज ना, तेजो स्टाफ वयतलो, तेजो तो फॉर्म भरून घेतलो. जाय हाजो प्रयत्न तुमी करपाक जाय. तिजे फक्त एकदां कॉर्डिनेट, तिजो एड्रेस तुमी आजून आमदाराच्या ऑफिसा पर्यंत पावयात. सर तेजो ऑफिसाचो स्टाफ ते फॉलोअप करतलो. हे दिवपाचें काम तुमचें आसा. आनी परत जेन्ना ही कोणी मेळून दिली म्हणटली, तुमी मेळून दिली, आमदारांनी न्ही, हे तुमी म्हज्या घरा कडेन ताका धाडून दिले, तुमी म्हाका मेळून दिली. आमी जेन्ना इलेक्शनाक वता तुमी आतां येयल्या काय म्हणून कोणूच विचारचें ना. म्हाजे गृह आधारा जे उरलेले ते पयशे तुमी म्हाका मेळून दिले. म्हाज्या टॉयलेट नासली जाल्यार ती टॉयलेट तुमी मेळून दिली. म्हाज्या लाडली लक्ष्मी उरले आसत जाल्यार ते तुमी मेळून दिले. हें सांगपाचें काम, इन्क्लुडींग DDSSY कार्ड. हांवें कित्याक याद करता, प्रत्येक जाणाक आपल्या DDSSY कार्ड हेची किंमत खबर ना. कितली किंमत तेजी? DDSSY कार्डाची किंमत कितली? कितली? 50,000? 1 लाख? कोणाकूच सारकी खबर ना. ज्याची 4 फॅमिली, ज्याच्या घरात 4 पेक्षा चड लोक आसा ताका 4 लाख रुपया. हे कित्याक सांगता हांव? ते टायम टू टायम रिन्यू करप,
टायम टू टायम आपल्याकडे सांबाळून दवरप. ते कार्ड 2.5 लाख रुपयाच्या बेश्टेच भायर उडोव नाका, ते तिजोरेन दवरात. आमी पयशे तिजोरेन दवरता. ते कार्ड जर कोणा कडेन ना जाल्यार ताका सांगात. आतां आमी कंटिन्युअसली कार्ड तयार करपाचो प्रयत्न केला. म्हणजे तुमी केन्नाय वचून ताका सांगात, आमदाराच्या ऑफिसा कडेन कॉर्डिनेट करात, ते कार्ड करून दियात आनी ते कार्ड ताका सांगप आनी करून दिवप हें तुमचें काम आसा. अजून हेच्या फुडें वचून खंयच्या एखाद्या महिलेच्या भगिनीचो भुरगीं जर फक्त फीस भरपाक, ताका परत सांगता हांव, फी भरपाक ना म्हणून जर कोणाचें शिक्षण उरता आसत न्ही, आमी ऑल दो आमच्या कडेन सगळ्या एड्युकेशनच्या स्किमी खातीर आमी स्कॉलरशीप आसा. कोण फॉरेन कंट्रीन वयतलो जाल्यारूय ताका आमी 20 लाखाच्या पयशा चड पयशे सुद्दां तितूंतल्यान दिता. आमी प्रोफेशनल कॉलेजीक वचपी स्किमींक जे OBC आहा ताका OBCची दिता, SC आहा ताका SCची दिता, ST आहा ताका STची दिता. जनरल कॅटेगरीन जो कमी आहा ताका इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लासांतली स्कीम सुद्दां दिता. बट ती स्कीम तुमी ताका सांगची पडटली. हेज्या व्यतिरिक्त जर कोणाचे फक्त पयशे ना म्हणून जर एडमिशन उरता आसत, आमदाराक सांगा, आमदार दितलो नाल्यार हांव दितलो. हांव परत एकदां तुमकां सांगता, भुरग्याचें शिक्षण उरपाक जायना. आमकां आमच्या बल्सांचे पयशे दिवचे पडल्यार जाता, बट त्या भुरग्याच्या शिक्षणा खातीर हांवें खंयच्याच मतदारसंघात दुसरे कडेन उलयना. हांव परत एकदां सांगता. आनी ते फक्त आनी फक्त नावेली मतदारसंघानूच उलयना. विचारात जाल्यार तुमी सर्वानंदाक विचारात, नरेंद्राक विचारात, ताका खबर आसा हांव सगळ्या मतदारसंघात भोंवता. हांव इतकें इंटरेक्शन आनी इतक्या हेजेर हांव केन्नाच उलयना. म्हाका दिसता तांणी सांगलां सांखळी मतदारसंघा उपरांत सगळ्यात लागचो मतदारसंघ म्हाका खंयचो जाल्यार तो नावेली मतदारसंघ आसा, म्हणून हें हांव उलयतां. म्हाका म्हाजो मतदारसंघ इतकोच नावेली मतदारसंघय बी प्रिय आसा आनी तितकोच म्हाका लागचो आसा, म्हणून हें सांगलां. हांव फक्त म्हाज्या मतदारसंघात ह्यो गजाली, कारण तो म्हाजो मतदारसंघ आसा म्हणून उलयतां, म्हणून हांवें सांगलां. कारण तुमी म्हाज्या उतराचेर आनी उल्हास आनी भारतीय जनता पार्टीच्या प्रेमा पोटी तुमी आमकां पयले फावटी तुमी आमदार दिलो. म्हणजे कोणी आमकां पिशात काडटाले. हांव खरें सांगता तुमकां, विजार नरेन आनी आमी जेन्ना बसोन सांगताले ना नावेली शुवर येयलो म्हणून, जाल्यार नावेली येयलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे 40 सीट येयले म्हणून सांगताले. हे सांगताले जाल्यार 40 येवपाक जाय, मागीरूच नावेली येयलो म्हणटाले. पण आमकां विश्वास आसलो तुमचेर, आमकां विश्वास आसलो तुमच्या शक्तीचेर, म्हणून तर आमी सट्टान सांगताले. हांव 22 वगीत 22 म्हणत आसले, नावेले बी धरून आमी 22 म्हणटाले. म्हणून हांव तुमकां परत एकदां सांगता, म्हणजे हे सगळें करता आसतना आमी जेन्ना परिवार जनो म्हणटा, कदाचित एखाद्याची नोकरी जावंक ना आसतली, एखाद्याचें कितें उरलां आसतलें, कारण उल्हासान मातसो कोणाक हटकूंक ना, कोणाचो आनी कितें जावं शकता ना न्ही, कामाच्या व्यापा पोटी ताच्या कडल्यानूय फाटीं फुडें खंयतरी चुकूं शकता. बट तुमी ताका समजून घेवपाक जाय. तुमी सगळ्यांनी त्याच पद्दतीन आपलें बारीक सारीक काम जें आसा हें ताज्या ऑफिसांतल्यान आनी ताज्या कडल्यान करून घेवपाची तुमची जबाबदारी आसा. हांव खंयसरूच हांव परत सांगता, हांव आयज स्वयंपूर्ण गोंयचेरूय उलोवंक ना. हांव तुमकां सांगतलो जाल्यार आनीक एक वरां उलोवपाक शकता महिला स्किमीचेर, महिलांच्या वेगवेगळ्या योजनांचेर. बट तरी सांगता, म्हणजे तुमी सगळीं जाणां सेल्फ हेल्प ग्रुपाची मेंबर आसा, तुमी सगळीं जाणां विलेज ऑर्गनायझेशनची मेंबर आसा, तुमी सगळीं जाणां आमच्या RDA डिपार्टमेंटांतल्यान काम करता. तुमचे उरलेले पयशे जे आहा पळय न्हू, हे 1 कोटी रुपया उरला, तितून ॲड करून सगळ्या गोंयभरच्या महिलांक आमी 3 कोटी रुपया जे आसा पळय न्हू 6 फेब्रुवारी पर्यंत डिस्ट्रिब्यूट करता. सगळ्या जाणांक 6 फेब्रुवारी पर्यंत आमी 3 कोटी रुपया महिला भगिनींक डिस्ट्रिब्यूट करता. PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत जी कोणाक रजिस्टर्ड जावपाक जाय, फुलकार आसतले, आमी म्हणटा मालो न्ही, ब्युटी पार्लर जे चलयता त्या माल्याच्या कॅटेगरीन येता, ताका मालो म्हणना ब्युटी पार्लर. त्या खातीर PM विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत 18 ट्रेड ज्यो आसा, फुलकार, वड्याकार, खेळण्याकार, खाजेकार, कलयकार, भजेकार सगळे येयल्या भितर. आमकां जाय जाल्यार त्या कॅटेगरीन टेलर म्हणूनय आमी घालूं येता, फुलां गुत्ता म्हणूनय घालूं येता, ब्युटी पार्लर चलयता ताकाय घालूं येता. म्हणजे मोदीजीची गॅरंटी आसा, 17,000 रुपया परत फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तुमकां दितले. 1 लाख रुपयाचे आमी विदावट इंट्रस्ट. आज 1 लाख रुपया जर लोन काडटले, कशें मेळटा 1 लाख रुपया लोन? कितले इंट्रस्ट? 5%? कोण दिता म्हाका दी? 14% सकयल मेळना. 1 लाख रुपयाचें लोन 14% रेट ऑफ इंट्रस्टान मेळटा. आनी तेय बी कोलॅटरल सेक्युरिटी मागता आनी शुअरिटी मागता. आमी लोन काडूंक गेले, गवसोड भाव तरी रावतलो सेक्युरिटी म्हणून? भाव तरी रावतलो सांगा? ना. हांगा कोण रावतलो?
कोण रावतलो? मोदीजी रावपाक तयार आहा. मोदीजीची गॅरंटी. तुम्ही लोन घेवंक PM विश्वकर्माच्या अंडर रजिस्टर्ड जायात आनी बँकेन चलात आनी ताका सांग मोदीजीची गॅरंटी आहा. तुमकां गॅरंटर हाड म्हणचो ना, तुमकां कोलेटरल सेक्युरिटी दी म्हणचो ना. 1 लाख रुपया लोन 4% रेट ऑफ इंट्रस्टान दिना जाल्यार म्हाका सांगात, दिना जाल्यार आमदाराक सांगात कशें दिना तें आमी पळयता. कारण ते मोदीजीची गॅरंटी आहा. कारण PM विश्वकर्मा ह्या योजनेच्या सकयल रजिस्टर्ड करात आनी मागीर लोन मागात. ओके, पयल्या वर्साक 1 लाख, दुसऱ्या वर्साक 2 लाख, तिसऱ्या वर्साक 3 लाख. EDCचे लोन केन्ना तरी एखादो EDCचो कार्यक्रम दवरात, तेय लोन आमी खूब कमी रेट ऑफ 2% रेट ऑफ इंट्रस्टान दिता. मुद्दाम एकदा प्रोग्राम लावन घे. सगळ्या जाणांक जेंकां प्रोग्राम लावपा जाय तांकां आफय. दुसरो प्रोग्राम आमच्या डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स तांकां आफय. आमकां तुमचे स्वयंपूर्ण बाजार जो आमी सुरू केला, त्या स्वयंपूर्ण बाजाराचेर तुमचो इंडिविज्युअल प्रॉडक्ट म्हणजे तुम्ही जर हार करता, तुम्ही जर बॅग करता, तुम्ही जर खाण करता, ताका पॅकिंग कशें करप, ताका ब्रँडिंग कशें करप, ताका जाय जाल्यार आमी म्हणटा ताका मार्केट कशें दिवप, हें शिकोवपाचो आमचे कडेन वर्कशॉप आसा. तुमी केन्ना जेन्ना सांगता तेन्ना म्हजी टीम हांव धाडून दिता. ती टीम तुमकां तेय ट्रेनिंग दितली जेणे करून तुमचे सगळे प्रॉडक्ट तुमी मार्केट करपाक शकतली. मार्केट खूब बऱ्या पद्दती. त्या ती सांगलें पयलीं हांवें तुमकां PM विश्वकर्मा सांगलें, दुसरें EDC सांगलें, तिसरें तुमकां डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स स्वयंपूर्ण बाजार सांगलें. आयच्या पुढचे 3 पुरो न्ही. फुडल्या मिटिंगेक आनिकूय सांगूंक शकता हांव. तुमी करपाची